हांव वाळपय म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन प्रसन्ना गावस तशीच ह्या 4 नंबर वार्डाची हांव कावन्सिलर आसा। हांगासर एक आमी रिटर्निंग हॉलाचें काम स्टार्ट केलां। ते काम 3 नंबर ते 4 नंबर ह्या दोन्ही वार्डान आसा। लोकांक हांगासर आमचो व्हाळ आसलो तो व्हाळाचो पूर येवन हांगासर लोकांक प्रॉब्लेम जातालो। वयर ग्रावंडाचेर उदीक येतालें, तशेंच रस्त्यारूय उदीक येतालें आनी लोकांक प्रॉब्लेम जातालो। म्हणून आमी एक प्रोजेक्ट रिटर्निंग हॉलाचो WRDन आमी रेजोल्युशन घेवन धाडलेले। ते एप्रुवल मेळोन हांगासर बाबाच्या विश्वजीत राणे यांच्या सहकार्यान हांगासर ते पास जाला आनी कामूय तेजे स्टार्ट केल्लें आसा आनी लोकांक हांचो पुरोपूर फायदो जातलो। तो रिटर्निंग हॉला बरोबरच आमी रोड वायंडींग केल्लो आसा, त्या खातीर लोकांक आनीक तेजो फायदो जातलो। कित्याक हांगासर रोड आमचो ल्हान आसल्या कारणान रोड वायंडींग करून आमी तेका ऑर्डिनन्सीस आतां काम स्टार्ट करतले। त्या खातीर आमचे जे हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे यांच्या सहकार्यान तेंचे जे आमी रेजोल्युशन घेवन आमी फायल धाडलेली तेजो फॉलोअप घेवन तेंच्यांनी हांगासर हे रिटर्निंग हॉलाचें काम आमी स्टार्ट केल्लेलें आसा। तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा की हांगासर आमच्या लोकांक 3 नंबर वार्डाचे लोक तशेंच 4 नंबर वार्डाचे लोकांनी समाधान व्यक्त केल्लें आसा। कित्याक तर हांगासर पूर येवन हांगासर सदांच इल्ल्या वर्सां हांगासर त्रास जाताले पब्लिकांक, तेंच्यांनी लोकांनी बाबाक धन्यवाद व्यक्त केला। कित्याक तर ह्यो प्रोजेक्ट आमकां खरीच गरज आसली त्या प्रोजेक्टाची आनी हांव आमच्या मासोड्डेच्या लोकांच्या वतीन तशेंच 3 नंबर ह्या वार्डाच्या लोकांच्या वतीन बाबाचे धन्यवाद म्हणटा। सध्या आमी मासोड्ड्या वाळपे हांगासर आसा आनी आमकां खबर आसतली की वाळपेचो जो मुख्य भाग आसा ह्यो मासोड्डे आसा आनी मासोड्डे सत्तरी हांगातलो जो बांद आसा ह्या परिसरांत वॉर्ड नंबर 3 आनी 4 ह्या मासोड्डे वाळपे ह्या भागान येता। आनी ह्या भागान आमकां खबर आसतली की वर्सां ती वर्सां हांगासर जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावसाळ हांगासर पूर स्थिती जाता आनी रस्त्याचेर तशेंच जे हांगासर गणपती शेड आसा ही पुराय पावसाच्या उदकान भरता, हांगासर पूर स्थिती निर्माण जाता। तशेंच आमच्या हांगासर फाटल्यान आमकां दिसतलें की फुटसाल मैदान आसा ह्यो गेल्या वर्सात हांगासर नवीन जाल्लो आसा आनी ह्या खातीर जेन्ना पावस येता तेन्ना पावसाचें उदक भरून हांगासर पूर स्थिती जाल्ल्या कारणान भुरगे आसा तांकां खेळपाक खूब त्रास जाता आनी हेजीच हांगासर रिटर्निंग वॉल जावपाची अशी मागणी गेल्या कित्येक वर्सांच्यान आसलेली आनी ह्या मागणेची पुर्तता आसा ही आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्लेली आसा। स्थानीक जो कावन्सिलर आसा विनोद हळदणकर तशेंच हांगासली चेअरपर्सन आसा जी मासोड्याची स्थानीक नगरसेवक आसा प्रसन्ना गावस हेंच्या सहकार्यान हांगासर जो रिटर्निंग वॉल आसा ह्यो मंजूर जाल्लो आसा आनी सध्या तेजें काम आसा हे युध्द पातळीचेर सुरू जाल्लें आसा। सध्या ह्या कामा खातीर 1 कोटी जी निधी आसा ही मंजूर जाल्लेली आसा आनी कामाक सुरवात जाल्ली आसा।